मोगाच्यानो एक ल्हानशी खाणी हांव तुमचे मुखार दवरतां. चीत दिवन ऐका. बरीशी खाणी. आनी ही खाणी एका मांकडाची न्ही. ही खाणी एका उंदराची न्ही. ही खाणी एका खोल्याची न्ही. ही खाणी एका मनशाची. तुझे बरी म्हजे बरी हांगा आसले आमचे बरी एकलो मनीस संवसारांत जल्मालो एक मनीस ह्या मनशाची खाणी. देखून चीत दिवन ऐका. आमचे बरी आसलो एक मनीस ह्या संवसारांत जल्मोन वट जाता जाताना बुधी प्रकाशाक येताना कितें खालें म्हणल्यार ताका समजताना ताका एका चेडवाची वळख जाता. सुबीत चेडवाची वळख जाता. वळख जाता मात्र न्ही त्या चेडवाक तो आश येता. ताच्या मोगार पडटा आनी ताका आपणायता. ताचे कडेन काजार जाता आनी दोगांय मोगान आसा संतोशान आसात. एकामेकाचो मोग करून एकामेकाचो सोट दोट दाखोवन हुस्को दवरून जियेतात. बारी मोगाचें जोडे म्हणयत. अशें ती दोगांय सांगाता मोगान जिवन आसतना एकामेकाक मोग दाखोवन आसतना एकामेकाच्या गरजान पावत आसतना वेळ पाशार जाता. हप्ते धांवतात. म्हयने पाशार जातात. वर्सां सामतात. ताणें मोग केल्ली सहली ताका सदांची जाता. पळयल्याक पळोवचें. उलयल्या लागीं उलोवचें. बसयल्या सवेंत बसचें. दिल्ल्या कसं दिवचें. तशें म्हणटना ताणें मोग केल्ली सहली सदांची जाता. आनी त्या वेळार ताका तिचे थंय कांय चड आकर्शण भोगना. असलो मोग उणो जाता. आनी तशें म्हणटना तो आनी एकल्याक भेटता. पयलींच्या वरनी कितल्याक की बरी गोरी गोरी सोबायाची बावली. तिका पळयल्या उपरांत तिच्या मोगार पडटा. तिका आशेत आवंड येता लाल येता आनी तिका आपणा थंय आकर्शीत कर तिच्या मोगार पडोवन तिचे लागीं काजार जाता. दुसरे लागीं काजार जाल्ल्या उपरांत कित्याक तिची सोबाय पळोवन तिची जन्माय पळोवन काजार जाल्ल्या उपरांत पयलेची ताका कांय परवा ना. नांवां ती कितें दवरून घेतलां. दुसऱ्या संगी तो भोंवता मजा मारता आनी तिका कितें जाय सगळें दिता. तिका आपणावंक तिचो मोग आपणावंक तिका जाय जाल्लें सकट तो दिता. कितें सगळें तिका जाय जाल्लें भांगार घे मुस्तायकी घे खावंक जेवंक सगळें दिता. दोगांय मोगान आसात. तिकाय संतोष आकाय संतोष. तिका जाय जाल्लो मेळ्ळो आनी आकाय जाय जाल्लें मेळ्ळें म्हणून संतोशान ती मोगान जिवन आसतना वेळ धांवता. हप्ते धांवतात. म्हयने पाशार जातात. वर्सां संपतात. दुसरें ताणें मोग केल्ली ती सहली सदांची जाता. दिल्ल्याक कसं दिवचें. पळयल्याक तें पळोवचें. उलयल्याक सवेंत उलोवचें. ती ताका सदांची जाता. आनी तांचो तो मोग सुकोवन वता आनी दीस वेता वेता उणो उणो जाता. आनी त्या दाळा भेटता ताका तिसरी दुसऱ्या वरनी कितल्या की चड बुदवंत जानवायाची ग्रेस्त. सोबायेंत उत्तीम जानवायेंत उत्तीम ग्रेस्तकायेंत श्रेष्ठ तसल्याची वळख जाता. ही आपणाक मेळ्ळ्यार आहा तिजी जानवाय तिजी सोबाय तिजी ग्रेस्तकाय म्हाका कितें उणें आसा कांय ना न्ही. देखून तिका कशें म्हणी बनावन तिका आपणा तें आकर्शीत करन तो तिसऱ्याच्या मोगार पडटा. तिसऱ्या लागीं काजार जाता. तिसरी मेळयल्या उपरांत दुसऱ्याची ताका परवाना. पयलें आसागी गेलांगी मेलांगी ताका कांयच हुस्कोना. तिसऱ्या सांगाता कितें गम्मतां कितें दाबाजो कितें संभ्रम कितें आचरण कितें जेवणां कितें पक्वाना. आहा कितें सूख भोगता तो. तिसरे कडेन भोंवता. जायत्या गांवांक तो वेता भेट दिता. पिकनिकाक वेता आनी जायत्या पार्ट्यांक ती वेतात. आनी दोगांय सांगाता ती संतोशान माजा मारून आसात. पूण कितलो तेंप वेळ धांवताना हप्ते धांवताना वर्सां संपताना तिसरी ताका सदांची जाता. गेल्ल्या संगी गेल्ल्या ताका येवन कितल्यो पार्ट्यो येच्यो कितल्या जागे भोंवचे. तिसरी ताका सदांची जाता. आनी त्या वेळार ताका भेटता चवथी विश्वसुंदरी स्वप्न सुंदरी त्रिलोक सुंदरी सगळ्या संवसारांत नांव आडलेली ग्रेस्ताची ग्रेस्तां पैकी ग्रेस्त जानवायांतली जन ती म्हणयत आनी सोबायेंत नंबर 1. आनी तशें भेटताना तो म्हणटा म्हजें आसलें सक्कड इकून आस्त बदीक दुडू भांगार आनी कितें म्हजे कडेन आसा तें सक्कड इकून तरी हिका हांव आपणायता म्हणून तिका जाय जाल्लें दिता.
तिका कितें बोंग लोकांनी येवन दिता आनी कितें तिका जाय जाल्या कडेन आपण व्हरता तिका आपणाचें बरेंपण दाखयता आनी तिका आपणायता तिजे लागीं काजार जाता चवथे लागीं काजार जाताना तो धर्नीर ना वाऱ्यार उपता असले कोणाक मेळ्ळ्या संवसारान नंबर 1 कोणाक मेळ्ळ्या म्हाका मात्र मेळ्ळ्या म्हणून म्हणटात न्ही की गाद आसा न्ही सकला दवरल्यार मुय वरात वयर दवरल्या कावळो वरात म्हणल्या बरी तिका चवथेक सदांच हातींक घेवन म्हणल्या बरी तो भोंवता आनी तो चिंता हांव संवसारांत वय भागी म्हाका असली मेळिल्ली हांव भागी म्हणून चिंतून आसतना वेळ पाशार जाता हप्ते धांवतात म्हयने पाशार जातात वर्सां संपतात तशें म्हणटाना कितें जाता चवथी कितें जाता चवथी ना चवथी पोरणी जायना तो पोरनो जाता वो पोरनो जाला तोरनो आसलो आतां पोरनो जाला पुडपुडीत सुटसुडीत आसलो आतां चिरपुटो जाला कात चिवळ्ळ्या केस पिकोन चडल्यात टकलू मामा जाला दोळ्यांक गैरी गैरी दिश्ट सोमा दिसाना दोळे सोन्न पळयता तिळण पळयता वोकल दोन पळयता कान सोमा आयकना कोणी उलो केल्या हो कितें म्हळें सोमा जायना आयकना दांत एक गिदोन कोक्के दान मात उरल्यात जीभ सारकी हालाना हाड पडता उलयतना कात चिवळ्ळ्या हाडां पुरे मोव पडल्यांत आनी ताका सोलोवंक जायना मेटा काडटाना लगता हातान कितें धरताना हात कामतात आनी गळटा सकला पडटा आनी ते दाळा तो चिंता म्हजें जालें म्हाका काल आयलो म्हाका वचोंक आसा खंय कुळारा तुज्या खंय मावाडे तुका खंय पोंडाक आनी खंय पोंडाक वचोंक आसा म्हणजे जालें काबार जालें अंत आयलो दीस मेजून आसा ते जाल तो चिंता हांव गेल्यार म्हज्या चवथेक हांव आपण व्हरता चवथेक म्हज्या सांगाता व्हरता ताका सोडिना जाल्यार इसारी जगी नाका परमिशन जागी नाका चवथे लागीं वेता आनी म्हणटा आळे बंगारा आळे म्हज्या काळजाच्या गोंड्या माथ्याच्या शेंड्या हांव वेता तूं येताय न्ही म्हणजे सांगाता रावताय न्ही म्हणजे सांगाता म्हणटाना चवथी म्हणटा कितें म्हळें न्ही आनी थोडे दीस मागीर म्हाका वचोंक आसा संवसार सांडूंक आसा हांव संवसार सांडून वेताना तुवें म्हणजे सांगात येताय न्ही म्हणून चवथेक विचारतना चवथी म्हणटा तूं वेताय तर वच हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा इतलो मोग केल्लो ताजो असलें सगळें दिल्लें ताका आतां कितें म्हणटा ही हंकारी बायल तूं वेताय तर वच हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा गडगडो मारल्या बरी जालें आनी चवथी आपणा सांगात येवंक तयार ना म्हणटाच चवथी सांडून तो तिसरे सर्शी येता आनी म्हणटा चवथी मेळिल्ल्या प्रमाण हांवें तुका सोडुल्लें सांडिल्लें पूण तूं म्हाका जाय आतां तूं म्हाका जाय तूं तरी म्हणजे सांगाता रावंक येताय गी म्हणून तिसरी एक विचारता तिसरी म्हणटा वय चवथी मेळिल्ल्या प्रमाण तुवें म्हाका वाटेर गेल्लें म्हाका सोडुल्लें जाल्यार हांव येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पायता आनी हांव उपरांत म्हजी वाट पळयता म्हणाली तिसरी येता म्हणटा नाका जीव भरलो वण्या बा तिसरी तरी म्हणजे सांगता येता न्ही रावता न्ही म्हणून जीव भरताना ही कितें म्हणटा येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पायता आनी उपरांत हांव म्हजी वाट पळयता म्हणाली तरी म्हाका पावून तूं चलताय गी म्हूण कळयल्लें सो दुसऱ्या सर्शी येता तुजे कडेन बॉक्सांनी मागता माप मागता आनी म्हणटा चवथी तिसरी मेळिल्ल्या प्रमाण हांवें तुका सांडिल्लें सोडुल्लें वाटेर गेल्लें तुजी परवा करूं ना तुका खंयच्याच तुज्या गरजांत हांव पावना पूण आतां तुका म्हाका तुजी गरज आसा येताय गे रावताय गे म्हणजे सांगता तूं रावंक येताय गे म्हणून दुसऱ्याक विचारता त्या दुसरे म्हणटा वय तिसरी चवथी मेळिल्ल्या प्रमाण म्हाका तुवें वाटेर गेल्लें सांडिल्लें म्हज्या गरजांत पावोनाय जाल्यार हांव येता तुज्या सांगाता हांव रावता पूण कितले दीस सांगूंक जायना म्हणाली अरे येता तुज्या सांगाता रावता म्हणटाना हाका जीव भरलो येता पूण कितले दीस सांगूंक जायना म्हणटाना परतून वो जिरलो तशें म्हणटाना वो सोदून येता चवथी तिसरी दुसरी आपणा सांगता रावंक तयार ना म्हणटाना सोदून येता पयलेक खंय आसा म्हणून सोदून येताना ताका मेळटा खंयसर प्रिन्स पॉयंट ऑडिटोरियमांत देवाचें उतर आयकून बसलां थंय वचून विचारता तूं तरी येताय म्हजे सांगता येताय म्हाका सांगात दिताय म्हजे सांगता रावताय म्हणून पयलेक विचारता आनी ताका पयलें म्हणटा वय तुवें म्हाका सांडलें दुसऱ्याच्या तिसऱ्याच्या चवथ्याच्या फाटल्यान वचून तूं म्हाका विसरलोय
म्हजी कांयच तुवें परवा करूं नाय, म्हाका तुवें वाटेर घालें, म्हजी कांयच तुका फिकेर नासलें, जाल्यार हांव तुज्या खातीर राखोन आसलें. तूं येतलोय, एक दीस येतलोय, म्हाका तूं स्विकार करून येतलो म्हण राखोन आसलें. देखून हांव खंयसर तूं आसाय थंयसर हांव तुजे सवय आतां मात्र न्ही सदां काळ तुजीच जावन ससनाच्या ससनाक हांव उरतलें म्हणाली पयली. तरी आतां सांगा भावा भयणीनो, ह्या चौगां पैकी विश्वासी बरी कोण? ताणे सुरू तावन अखेर पर्यंत विश्वासी रावन मोकरी जाल्ली कोण? चवथी नेंगी, विश्वसुंदरी नेंगी, ओ तिसरी नेंगी, सोबायन जन्मायन बरली वय मग ना, दुसरी गोरी सोबित कोण? पयली वय मग. समजालें मग तुमका? ही जावन आसा काणी. कशी आसा काणी कशी आसा? काणी आयकोंक आयिल्ल्या आमगे पादरांगा, आमी देवाचे उतार आयकोंक आयिल्ल्या वय मग. तुजी काणी भुरग्यांक सांग वय की न्ही? थोडी चिंतात कोणना वा आमकां काणी सांगूंक आयला भुरग्यांक सांगच्या बदलाक. हाका दुसरें काम ना. आमी आयल्या हांगा देवाचे उतार आयकोंक आनी वो आमकां काणी सांगता. थोड्यांक भशे बरी लागली ना न्ही? थोड्यांक तिके लज दिसली की म्हणून असले एकल्याक आनी येवन एकल्याची समा परवा करिनासतना ताका वाटेर घालना आसात, वो सौगांक काणी येवन आयला हांगा वय मग. कशी लागली काणी? बरी लागली, सगळ्यांक बरी लागली. थोड्यांक बघता कोण ना, ही आतां असली काणी आतां सांगल्या कितें फायदो? आमी पोरा म्हातारे जाल्या, पोरा केस पिकल्यात, आतां कांय फायदो ना न्ही? तशें म्हणटा तरणाट्यांक ही काणी सांगनाका फादर, पाड जावंक आसा म्हणून वय मग. हांवें काणी सांगोंक ना भावां भयणीनो तुमकां. भावां भयणीनो, ही काणी न्हय. हांगा बसल्या तुजी आनी म्हजी आमची हर एकल्याची जिणी. मनीस जाल्लो तूं आनी हांव हर एकलो ह्या संवसारी जिवितांत, ह्या संवसारांतल्या आमच्या जिविताच्या पैनार जल्मातावन मरणा पर्यंत अशें सौगांच्या मोगार पडटा. मनीस जाल्लो हर एकलो, दादलो वा स्त्री, ग्रेस वा दुबळो, क्रिस्तांव या परकी, अनबावडती, मनीस जाल्लो हर एकलो ह्या संवसारांत जियेत आसतना सौगांच्या मोगार पडटा. आतां तुमकां सांगता, आवयच्या जल्मात, आवयच्या गर्भांतावन मरणा पर्यंत. तरी आतां पयलीं कोण म्हण चिंतात? ह्या संवसाराक आयिल्ल्या तुका आनी म्हाका आमच्या आवय बापायन आमच्या जल्मात आवय बापाय घरची कुटुंबाची कितें पळोवन संतोष पावता? तुमी सांगा. कितें पळोवन? आमची कूड पळोवन गी? या आमच्या कुडींत आसलो जीव पळोवन? सांगा, कितें आमी स्वागत करता संवसाराक? जीव आनी जिवीत वय मग. पूण जिवीत आमी स्वागत करता. एक जीव संवसाराक आयलो, एक जिवीत संवसाराक आयलें, एका भुरग्याच्या जल्मांतय आमी संतोष पावता वय की न्ही? हर एकल्याच्या तुज्या म्हणजे आमच्या जल्मा दिसा आमचो जल्म आमी उडासा काडटा वय मग. जीव या जिवीत आमी उडासा काडटा वय की न्ही? पण क्रमेन कितें जाता सांगा? जिवाची तुका म्हाका आमकां कांय परवा ना. बाळशें आसलें तिके वडवड जाताना 4 पांयांनी चलचें सोड न्हू, मागीर 2 पांयांनी चलताना, 2 पांयांनी चलचें सोड न्हू, उडकाना घालताना तिके वडवड जाताना आमकां जिवाची परवा ना. तूं आनी हांव हांगा आसलें आमी हर एकली आमच्या कुडीच्या मोगार पडटा. कूड बारीक आसली पुडपुडीत करूंक, मोटवी आसली लांब करूंक, काळी आसली गोरी करूंक, आमी आमच्या हर एकल्याच्या जिवानांत कुडीचो चड आनी चड मोग करता. कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोरचें म्हणून वय की न्ही? चिंतून पळया. तें केदोळा पर्यंत तरणाटपण वाडटाना सरताना तूं फुलोवन येताना तुजी सोबाय भायर दिसताना कुडीच्या मोगार पडून कुडीच्या गरजांत आमी जियेता. काजार जावं दी, एक भुरगें जावं दी, या काजार जाल्यार उपरांत थोडीं वर्सां वचों दीत, कुडीचें कोणाय की पडोवन वचोंक ना. ते दाळ आमी सोदता तिसऱ्याक, ताची हाची हांची तांची इश्टागात, ताची वळख, हाची वळख, हांची वळख, तांची वळख, जायत्या जाणांची इश्टागात आमी सोदता वय की न्ही? तुमीच चिंता. तें केदोळ पर्यंत तो इश्ट वो इश्ट चड जाल्ल्या प्रमाणे तुजें बोल्स खाली जाले, पॉकेट खाली जाले. तशें म्हणटा तुका इश्ट नाका, तुका कोणी नाका, सैरी नाकात, तुका शेजारची नाकात. सौ त्याच्या मोगार पडटा. कोणाच्या? आमचोच हंकार, आमचेच नांव, आमचीच पदवी, आमचोच हुद्दो, आमी आमचेच राज बांदूंक पळयता. हे कशें कितें म्हणलें? आतां देवाच्या उतरां मुखांत आमी समजून घेवया.
आता चवथ्या तावन आमी सुरू करूया. चवथ्यान कितें म्हळें, येतायने म्हणजे सांगता रावतायने, म्हाका सांगात दितायने म्हणून चवथ्या लागीं विचारतना चवथी कितें म्हणटा, तूं येताय तर वस, हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणाली. दुसरी कोण सांगा बळ्या. त्या चवथीन म्हणली तूं येताय तर वस, हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणाली. कोण ती चवथी सांगा. उडास करा. आज कळचे ना, आज हांगा बसून आयकता ना, ओ कितें म्हणटा बा, म्हाका चवथो ना, म्हाका चवथी ना न्ही. आज तुका कळचें ना, आज म्हाकाय कळचें ना, पण त्या दिसा निमाणे दिसा, अखेरीच्या दिसा निमाणे घडये तुजो श्वास उबोन वेताना, तुजो प्राण तुटताना त्या दाळा तुका आनी म्हाका कळटा. कितें मुजी म्हणली चवथी, मुजो म्हणलो चवथो. हांवें हातान बांदून दवरून गांठ घालन मुजे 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 म्हणलें. सगळें कोणाचें जाता, कोणाचें जाता. आदेवस म्हणली कॅसेट आयकोना जाल्यार मोरच्या पयलीं एक फावटी आयकना जाल्यार वळवळोन मरतात तुमी. जर तर तुमी आदेवस म्हणली म्हजी कॅसेट आयकोना जाल्यार मोरच्या पयलीं आयका, नाजाल्यार खंडीत आयकनातल्यार वळवळोन मरतात. आयकल्ल्या पण कांय बेना. केदाळ्या मरो मुजे बरी तयार, केदाळे तयार. देखून ते आदेवस म्हणल्या कॅसेटीन पयलें कांतार म्हणटा, आदेवस तुका या संवसारा, आदेवस तुका म्हज्या घरा सिक्वेरा विल्ला, आदेवस तुका कारबारा. आहा जेरीचें कारबार पळय. आदेवस तुका दळबारा, तुझे कारबार, तुझो दळबार, तुझो अहंकार. आदेवस आदेवस आदेवस. तुझें म्हणलें कितें जाता आनी दुसऱ्यांचें जाता. मोग केला न्ही आमी रास केला न्ही, पुंजून दवरला न्ही, घट्ट आमी मुठयेन दवरला न्ही. एकलो मातावरो एक दांत आसलो पाद्र्या एका काजराच्या शर्मावन सांगतलो, तुजी मूठ सोडी नाका, तुजी मूठ सोडी नाका, तुजी मूठ सोडी नाका म्हणून. देखून आमकां मूठ सोडोंक नाका. मूठ मूठ मारले आमी. कसली मूठ आतां कळटा. आतां देवाचें उतार ऐका. जुवांचें पयलें पत्र 2 स्वर, जुवांचें पयलें पत्र 2 स्वर 15व्या वळीन तावन 17वी वळ पर्यंत. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. ह्या संसारात आणि तातूंत असलेल्या वस्तूंक देखूनच देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता, भावां भयणीनो, ह्या संसाराक आनी संसारांत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाका, तुम्ही बोला नाकात न्ही. संसाराचो मोग आमकां, संसारांतल्या वस्तूंचो मोग, आस्तीचो मोग, जाग्याचो मोग आनी सुन्या माजरांचो मोग आमकां. संसारांत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही आशे नाकात. आनी जो कोण संसाराचो मोग कोण ह्या संसाराचो मोग करता, ताचे थंय बापाचो मोग, ताचे थंय देवाचो मोग ना. कोण संसाराच्या मोगार पडता तो देवाचो मोग करूंक शकना. मुखार ऐका. संसारांत असलेले संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, वटण्यो, आशा, तळण्यो पळयले पुरा जे दोळे पिळी पिळी करून पळयताय ते आपणाक पळयताय. कितें गेल्ल्या कडे पळयल्ले हातान काडूंक पळयताय, दवरूंक पळयताय, हान दवरूंक पळयताय, पुंजोवंक पळयताय. असलें सगळें मुखार ऐका. दोळ्यांची पुसलवणी, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जीवनाची पोकळ, जीवनाची पोखळ दौलत, दौलत ग्रेस काय आज कितले जण हंकार दाखयतात, करतात काम थंय सांगू नाका म्हाका तोटीचें. बैल्या गांवांत काम करतात, काकूस धुतात, बाथरुमान धुतात, हें धुतात, हांगा येवन ओड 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 कोण दाखयतात. कित्याक पयशांचो अहंकार. देखून संसाराचें सगळें म्हणजे दोळ्यांची पुसलावणी आणि ग्रेस काय जीवनाची पोकळ दौलत, जीवनाची पोकळ दौलत. हे सगळें बापातावन न्हय, हें सगळें देवातावन येना. चिंती नाका, तें सगळें देवान म्हाका दिलां, हो जागो देवान दिलो, हें घर देवान दिलें, ही आस्त देवान दिली, ही पदवी, वो अहंकार ना. देवातावन येना म्हणटा देवाचे उतार. आणि बघा संसारातावन आयिल्लें, संसारातावन तें आयिल्लें. संसारार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात. वो संसार अंतरता. ह्या संसाराच्यो वंदवण्यो, वडण्यो, आशा अंतरतात. भाव भयणीनो, कितलो तेंप पर्यंत आमी आशा दवरून जिवेर. जाय संसार जाय, जागो जाय, घर जाय, आस्त जाय, बदीक जाय, पदवी जाय, अधिकार जाय, म्हाका खावंक जाय, जेवंक जाय, न्हेसोंक जाय, पांगरोंक जाय, आंग बरनो भांगार घालूंक जाय, केदोळ पर्यंत
ह्यो सगळ्यो वंदवण्यो आशा अंतरतात. पूण देवाची खुशी कोण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळता. तो मात्र सदांकाळ जियेता. आज उडास करा भाव बहिणीनो, संवसारात नाव जोडले आसात की मनशाच्या चरित्रांत कोणाक आमी आज वळखता, कोण देवाची खुशी केल्यात, संता भक्त बऱ्या मनाचे, कोण संवसारांतल्या लोकांक बरेपण जोडलेला तांकां मात्र आजुनी उडास दवर वळखता आनी तांचो आमी उडास काडटा. ग्रेस्त ग्रेस्त व्हडले व्हडले नांवार्थीक राय खंय गेल्यात, नपंच जाल्यात, तांच्या पोंडांत ते वचून न्हिदल्यात. देखून ह्या संवसाराक आशय नाका, संवसारची ग्रेस्त बदीक तूं आशय नाका म्हणटा देवाचें उतर. एक उडास दवरया, तूं आनी हांव आमी ह्या संवसाराक येताना आमी कितें हाड आयल्या. मनीस जालो कोणीय जावं दी, खंय जावं दी, तो जल्माला अमेरिकांत या, जर्मनींत या, इंडियांत या, पाकिस्तानांत या, श्रीलंकांत या, आनी खंय राना मोल्या त्या शहरांत या, हळ्ळेंत खंय जल्म आल्यार तूं कसो ह्या संवसाराक आयला. देवाचें उतर सांगता तिमोथीचें पयलें पत्र 6 7व्या वळेंत 9वी वळ पर्यंत. 1 Timothy chapter 6 verses 7 to 9. एक पटी ऐका, आमकां आमी उडास करया, तूं आनी हांव आमी ह्या संवसाराक आयल्या वेळार कशें आयल्या. आतां ऐका 1 Timothy chapter 6 verses 7 to 9. आमी संवसार येत आसतना हांव आनी तूं हांगा आसले हर एकले आमी संवसारांत कोण सगळो लोक आसा, कोण जल्माला, आमी संवसाराक येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना, कांयच ना, तुज्या हातांनी म्हज्या हातांनी कांयच ना, कांयच घेवन येवंक ना. आनी संवसार सोडून आनी हो संवसार तूं आनी हांव आमी सोडून वेताना कांयच व्हरूंक शकचे ना, कांयच व्हरूंक शकचे ना. भाव भयणीनो, देखून संवसार येताना खाली हातांनी आमी येयल्या, हात खाली, आनी कांयच तुवें आनी आमी हाडूंक ना. आनी हो संवसार सांडून वेताना आमी कांयच व्हरून वेचे ना. आनी तर खावंक जेवंक देवान ह्या संवसारांत जिवंक आमकां आमचो दिसपडतो ग्रास दिला, तर खावंक जेवंक नेसूंक पांघरूंक आसत जाल्यार देवान तुका आनी म्हाका पाव केला, बिडार पाव केला, आसरो पाव केला, खावंक जेवंक नेसूंक पांघरूंक आमकां दिला, तर आमी दोशीच सई म्हणटा देवाचें उतर. पूण ग्रेस्त जावंक ऐका ऐका, थोड्यांक आसा हांवें ग्रेस्त जायचे, हांवें दुडू कमायचे, हांवें जागो काणगेचे, हांवें रावल्यार बांदचे, हांवें अधिकार चलयचे, हांवें मागीर ह्या 4 शहरांचो अधिपती जायचे. हें सगळें पूण ग्रेस्त जावंक कोण ग्रेस्त जावंक आशेता, ताळण्यांक तो ताळण्यांक संपडटा, पासान शिरकता, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक सांपडतात, हाडटल्या वंदवण्यांक सांपडतात. देखून आशा आशा आशे दुःखद ಮೂಲ म्हणालो गौतम बुद्ध. आशे दुःखद ಮೂಲ. मनशाक आशा म्हणल्या आपले तितसर दुखाचें कारण, मनशाक आशा म्हणल्या आसा पळय ते सर वायटाचें मूळ. देखून हे सर तुका नासाक व्हरता. मुखार कित्याक दुडवासो मोगूस सर वायटाचें मूळ. आयकलें गी, दुडवासो मोग, पयशांचो मोग, आस्तीचो मोग, पदवेचो मोग, अधिकाराचो मोग, नांव जोडूंक मोग तुका वायटाक व्हरता. दुडवासो मोगूस सर वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेतावन पयसर गेल्यात. आतां येताना म्हजो एकलो भाव मागीर तो तुमकां देवाचे उतर दिता. तो म्हणालो, आनी एकलो भाव ग्रेस्त भाव ताका म्हणालो, खंय हांव पोटा गेला साहेबा, 2 पटी गेला साहेबा, एसी रुमांत रावला साहेबा, देवाचे उतर आयकला साहेबा, तुवें मात्र पोटा वेचे न्ही, हांव गेला पोट्टा, हांवें रेतीर गेल्यात, 2 रेतीर गेल्यात, पोट्टा गेल्ल्या वेळा हांव एसी रुमांत रावला. आहा, दुडवासो मोगसर वायटाचें मूळ. तुजे कडेन दुडू आसा म्हण एसी रुमांत रावताय तूं, तुजे कडेन दुडू आसा म्हण 5 स्टार हॉटेलांत रावताय, कितें फायदो. दुडवासो मोगसर वायटाचें मूळ. आनी आशा धरलेले थोडे भावार्थाच्या वाटेतान पयस गेल्यात. संवसारी ग्रेस्कायन वय माझा मार एसी रुमांत न्हिदो आनी कितें व्हडले 5 स्टार हॉटेलांत माझा मान. तुका भावार्थ ना, तुका देवाचो मोग ना, तुका पेल्याचो मोग ना, तुका कोणाची दया माया काकळूत ना, कितें फायदो. देखून पयसर गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी ताणें चिंतून घेतल्या. तुम्ही चिंतात की भाव बहिणी कोणा कडेन पयशे आसात तो संतुष्ट म्हणून तो ताका संतोष आसा, या ताका उल्हास आसा म्हणून बघतात, चिंतात की तुमी? खंडीत ना. आज आयत्यां कडेन दुडू आसा तांकां जेवंक वेळ ना. काल एकल्या भावाक खंयच्या
म्हटलं आता बिझनेस जाल्ल्या फोन करताना तो म्हणटा 4:30 वरार आता फोन करनाका हांव दनपारांचें जेवण आतां जेवता आमी 4:30 वरार. थंय तांकां जेवंक वेळ ना, राती सारके न्ही वेळार न्हिदोंक वेळ तांकां फाव जायना. तांकां दीस आनी रात म्हळ्यार काम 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 पयशे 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 आनी निमाणे ते पयशे ते लोळटात आनी मरतात. देखून दुडवासो मोगसर वायटाचे मूळ ग्रेस काय आशे नाका, उडवी काय आशे नाका, ह्या संवसारांत भाव भयणींनो दिरमी पुंजय नाकात. माथ्या वाचो वांजेल 16 वसवर 19 वळ आमकां सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 and verse 19 देवाचे उतार एक बडी चीत दिवन ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 6 and verse 19 ह्या संवसारांत जियेस्त आसतना आमी आमचो बरवसो कोणाचेर दवरचे? आमच्या दुडू भांगाराचेर आस्तीचेर न्हय. देखूनच देवाचे उतार सांगता ऐका, संवसारांत तुमकां दिरमी पुंजय नाकात. हांगा म्हणटा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर खान्न घालतात, नागयतात, लुटतात. देखून संवसारांत दिरमी पुंजय नाकात. कितल्या जाणांनी पुंजोवंक ना? आमच्या मालगड्यांनी पुंजयल्ली आस्त आस्त आस्त. म्हाका आतां एवढो आसा आमच्या मालगड्यांक म्हळ्यार म्हज्या आजांक आस्त आसली. आस्त ते धनी जावन आसले, धनी जाग्याचे धनी, आनी जागो तांणी वकलांक दिल्ले गेनीक. आनी म्हाका खबर आसा म्हज्या आबाक आस्त आसली आनी वकलांक दिली, वकलां कडची घेन घेतालो. पूण कितें जालें 1977 इंदिरा गांधीच्या काळार एक कानून आयलें, वकलांक गेलें, म्हज्या आबाचें वक्ल गळ्ळें, जागो गेलो. कोणाच्या आदीन आसलो जागो तांचो जालो. वकलां जाता म्हजो आब देस्पर जालो. खंती बेजारांत आसून मागीर बसोवन मूस मारतालो. कितले जायचे तुमकां दाखले? कितल्या जाणांनी तांतू कितल्या अकाउंटांत घाला, फायनान्सांत घाला, हांगा बसल्या तुमी घाला. कितें जालां? फायनान्सां बुडल्यांत सर, फायनान्सां बुडल्यांत. आतां वचून निसार आमचो दुडू दिया, तुमकां बेश्टयतात. परत्या निसारशी जाल्यार तुजो जीव काडटा म्हणटात. देखून जीव वाचोवच्या खातीर तुजो दुडू सांडून आसाय तूं. कितल्या जाणांनी जागे काडून गेल्ले, मार्गादेगेन जागे काडून गेल्ले, मार्गादेगेन. आज आमी पळयता परवा बेंगलोर गेलो आदल्या हप्त्यांत पुराय मार्गाच्या देगेन आसलेल्या पुराय घरांच्या अर्धे वणोवचे खात्यान सकला गेल्यात. कित्याक? एक मारोग आसले 4 मारोग करताना पुराय मार्गाची देकान घेवन जागो काडून गेल्लो न्ही. स्क्वेअर फिटी कितलेच दिवन आज अर्ध्याचो अर्धो जागो गेला सरकाराक. पुंजया आमच्या थोड्या सैऱ्यांनी बेंगलोर बीडीएच्या थोडे प्लॉट काडून गेल्ले. आतां वचून ते आतां परगांवांत आसात. मागीर गांवाक आयल्या वेळार तो प्लॉट पळयतना प्लॉटाचेर कोणी दुसऱ्यान घर बांदून ते रावल्यात. लागीं अशें जाल्यार फाल्यां तूं जीव आसचो नाय काडटा तुका तांकां हांकां सांगून तुका लागाड काडटा बेश्टोन तांकां पाटीन धाडल्यात. गेलो प्लॉट गेलो. आजकाल कितल्या जाणांनी म्हाका फोनार सांगला बाबा आमचें भांगार सोरलें. वय भांगार सोरलें कित्याक भांगाराचें मोल वाडलें सडलें म्हणटाना आतां सोर चडटात. देखून भांगार पुंजयल्ल्यांक सोरांक बरें जालें. कितल्या जाणां म्हणजे आमचे भांगार पाटी मेळोंक मागा फादर. देवाचे उतार सांगता दिरमी पुंजय नाकात. संवसारांत दिरमी पुंजय नाकात. देखून तुवें पुंजयलां तर कोणी येलां तर देवाकार गांधी आनी पुंजोवची गरज ना म्हणचे आमी. दिरवी पुंजय सरकार आसा त्या दिरव्यांक कलय मांडना, त्या दिरव्यांक कीड काय ना. कसली दिरवी जन्माचे तेणे खंयची कीड खाता, खंयचो सोर लुटो न्ही पळया. मोग म्हणलें तेणे तुज्या काळजान भरला, त्या मोगाक खंयची कीड खाता, खंयचो सोर येवन लुटता. कुरपा म्हणलें तेणे तूं जोड तुजें तें वाडोवन दी सोडोवन दी, कोणाक तें सोरूंक जाता, कोणा वरवीं तें काडूंक जाता. देखून ती शाश्वत देणी ती आमी पुंजयचय. उजवाड, जन्वाय, कुरपा, मोग, शांती, समाधान, संतोष, बळेपण, सादेपण, कलतेपण, विश्वासीपण, निस्वार्थ. अल्या देण्यांक कीड काय ना भावानो. अल्या देण्यांक खंयचो सोर लुटिना. देखून तुम्ही संसाराक आशे नाकात. संसारान दिरवी पुंजय नाकात. दिरवी पुंजया मुखार ऐका. पूण दिरवी पुंजया तुम्ही सरकार. थंय कलम मांडना, कीड काही ना आनी सोर कान्ना घालून नागयना. खंयचोय सोर तें कान्ना घालून सोरिना. देखून तसली दिरवी पुंजया. देखून आमच्या मालगड्यांक थोड्या पळयतना म्हाका केदाळ उदास असो तांचे ते असली भक्त आमी आनीकी लुटूंक सोकोवना. तांकां असलो भावार्थ आमकां आनीकी सोरूंक जायना तांचे तावन. तो जाल्यार सोरुल्लो जाल्यार बरो आसलो, तो आमकां आयिल्लो जाल्यार बरो आसलो. तांची भक्त, तांचो भावार्थ, तांचे सादेपण, तांची मनसुकी आमकां आयिल्ले जाल्यार भोव बरें आसलें. पूण आमी ते आनीकी लुटूंक सोकोना. कित्याक म्हळ्यार ते आमकां लुटूंक जायना.
देखून सतत दिरवी पुजया ती शाश्वत आणि त्यावरून तुका जिवीत असा म्हणटा देवाचे उतर. संसाराक आशे नाका, या संसाराच्या ग्रेस्कायक दुडवाक आस्तबदीकेक या खंयच्याय पदवेक अधिकाराक आशे नाका म्हणटा देवाचे उतर. जेजू वोपार आमकां सांगता ग्रेस्त जावंक कशें जाताय तुका सर्गा वचूंक कश्ट जातले. एका ग्रेस्त मनशाक सर्गा वचून कितले कश्ट म्हणले आमी आयकत हांव ऐका. लुका 18 वर्सवर आणि 25व्या वळेंत लूक चॅप्टर 18 and verse 25 एका ग्रेस्त मनशाक सर्गा वचूंक सर्गीचे राज सोडून कितले कश्ट म्हणले समजून घेवया. देखून संसाराची ग्रेस काय तुका म्हाका आमकां नाका. संसारांत दूड भांगार उद्दो पदवी आमकां नाका. संसारांत आस्त बदीक आमकां नाका. भाव भयणीनो ऐका. लुका 18 वर्सवर आणि 25वी वळ. एक खरें तरी एक खरें म्हळ्यार एक वंटे कॅमेल म्हणटा आमी इंग्लिशांत उंट. एक खरें तरी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशार जायत पूण एक ग्रेस्त मनीस पूण एका ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजांत तितले ससारायन प्रवेश जावंचे ना. जायना देखून ग्रेस काय घेवन आमी सर्गा वचून जायना. कित्याक म्हळ्यार ग्रेस काय जोडलो मनीस संवसाराक लाभ जाता, संवसाराक आशा येता, संवसारांत ताचें राज बांदून तो जियेता. आमी वाचता लुकाच्या अवंजलांत 12 वर्सवर 15व्या वळीन तावन आमी आयकव्या 21वी वळ पर्यंत. लूक चॅप्टर 12 verses 15 to 21 एक बरीशी वोपार ग्रेस्त मनशा विशयांत जेजू आमकां दिता. ऐका. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, जेजून आपल्या शिष्यां सांगलें, पळया सोरतराच्या अपस्वार्थ म्हळ्यार ओडण्यो आशा ताचे तावन अलग रावा पयस रावंक प्रयत्न करा. सतरच्या स्वार्थांत अपस्वार्थांत ओडण्या तावन तुमी पयस रावंक प्रयत्न करा. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावी येता तुजे कडेन लाखांचो दुडू आसले रे. पूण ताचे आस्त बदीक तुजी आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. तुजें जीवन जायना. आज कितल्याशा घरांनी कांय उणें ना, ताचे फिक्सडान दवरले आसात. वाडीचेर ते दीस काडटात पूण घरा समाधान आसा गे, सोडदोड आसा गे, दया माया काकळूत आसा गे, एकामेका बगसूंचे आसा गे. केदाळे झगडे, केदाळे वय गाळी शिराप, केदाळे एकल्यान आनी एकल्या विशयांत वायट उलोवचें. तेन्ना समय आयकता न्ही. देखून तुजी आस कितली जावी येत पूण तुजी ग्रेस काय तुका सुख संतोशांती समाधान दिना. देखून उपरांत जेजून तांकां ही देखून हें सारकें म्हण दाखोवंक जेजू तांकां एक वोपार सांगता. कितें ते वोपार? एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पावटी उदंड पीक जालें. एका ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत उदंड पीक जालें. बंपर क्रॉप वेनिल्ला ताजा सुरू लायतना वेनिल्ला थोड्या वर्सांनी येनिल्ला तशेंच जालें. हांगा बंपर क्रॉप. ऐका. तो आपणा इतल्याक चिंतूंक लागलो, हांव कितें करूं? इतलें बेळें जालां, इतली उत्पत्ती जाली, हांव कितें करूं? म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना, हो जागो पावना, म्हजो हो जागो पावना, इल्लोसो जागो. देखून शेकी तो म्हणटा हांव एक करता. म्हजी कोठारां मोड, म्हजी ल्हान कोठारां आसात पळय ती मोडटा आनी व्हड लॉजिस्टिक्स म्हणटा व्हडली कोठारां बांदता. सगळे म्हजें पीक म्हजो माल तातूंत दास्तान करून दवरता. आनी उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. अदृष्टवान मनशा, लकी मॅन, अदृष्टवान मनशा, लकी फेलो. 7 वर्सांक जाय तितले तुका लॉटरी वटल्या कांय फिकीर ना. तुका जरा बसता आसा देवान दिल्लें जायतें आसा. देखून दास्तान केलें जायतें तुका, दास्तान केलें, एफडीन दवरलें, फिक्सडान दवरलें, एकानी जायत्या बँकांनी दवरलें, तुका जायतें आसा. सवस काय गे खा जाय तितलें खा, बरें खा, सदांय पेस्तांकन खा, पिये आनी घट्ट पिये, बरें पिये, फॉरेन इम्पोर्टेड माल पिये आनी गम्मत मार. आपय सकडांकी आपय, सदांच्यांक आपय, नांव जोडूंक आपय, जेवणां कर आपय, गमत मार. पूण देवान ताका सांगलें, पूण देव ताका म्हणटा हत्त पिशा. देवान ताका सांगलें हत्त पिशा. देवान ताका सांगलें हत्त पिशा. ते ग्रेस्त मनशाक देव कितें म्हणटा? पिशा. आयच्या राती तुजो जीव हांव तुज्या लागसो काडसो आसा.
तर तुवें दास्तान केल्लें सगळो माल कोणाचो जातलो आयकलें गे आमी दास्तान केलें आमी पूर्ण दवरलें आमी आरोन दवरलें कोणाचें जातलें ह्या ओपारीचो अर्थ कितें आतां ऐका मुखार ऐका असली गत म्हणयेत आयकलें गे तुमी असली गत म्हणयेत आपणाक दिरवी पुंजयतल्याची दिरव्यांचेर ग्रेस्कायचेर आपल्या आस्तीचेर आपल्या हुद्द्याचेर आपल्या पदवेचेर विश्वास या भरोसो दोन जियेतल्याची गत इस्स जातली ह्या दिसांनी फाटल्या वर्सा कितल्या जाणांची कामां वचोंक नात कामार आसतना कोणाक देवाचो उडास ना ती कामाक गेल्ल्या उपरांत वयर बस वयल्या म्हाका फोना फादर म्हजें काम गेलें काम आसतना खंय गेल्लो तुका काम आसतना तुका बरो सांबाळ आसतना देवाचो उडास ना त्या जाल्यार फोन करूंक उडास ना काम मेळ्ळ्या उपरांत काम मेळ्ळां देवान म्हाका फाव केला म्हणून एक फोन कर सांगू की तुका उडास ना काम गेल्ल्या वेळार म्हजें काम गेलें म्हजो सांबाळ दिनांत इसगत म्हणयेत देखून मुखार ऐका पूण देवा वचीत ग्रेस्त जावन नसलेल्यांची पूण देवा मुखार ग्रेस्त न्हय आसा तांची गत इत्स जातले म्हणटा देवाची वता देखून आमी देवा मुखार ग्रेस्त जावया देवान ती दिल्या सकाळी एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो म्हणालो देवान म्हाका वर्तीन देणी दिल्यान फादर वर्तीन देणी दिल्यान पूण ती हांवें म्हज्या स्वार्था खातीर गळसिल्ली पूण आतां ती देवाच्या महिमे खातीर गळसूंक देवान म्हाका आपयलां विंचून काडला म्हणालो देवान जायती देणी दिल्या आतां कळ्ळें ती देणी देवाच्या महिमे खातीर दिल्यात देवाचे राज प्रकट करूंक देवाचे उतर प्रकट करूंक तुका आनी म्हाका आमकां दिल्यान त्या देण्या मुखांतर आमी जर तर देवाची सेवा करिना व्यर्थ तुजें जिवीत देवान तुका दिला जाणवाय देवान तुका दिला तालंत देवान तुका दिला देणी पूर्ण दवरलें गे या तुज्याच स्वार्था खातीर तुज्याच हंकारा खातीर तूं वापरताय देखून आज ते आयकल्लें निमाणी वळ परत्यान वास ऐक 21वी वळ आपणाक सदीर पुजयतल्याची पूण देवा उजेर देवा मुखार ग्रेस्त जावंक नासलेल्याची देखून आमी देवा मुखार ग्रेस्त जायचे देवाच्या त्या सेवेंत आमी ग्रेस्त जायचे देवान दिल्या त्या देण्या मुखांतर देवाची सेवा करूंक देवाची उतर प्रकट करूंक आनी जायत्या जाणांक देवाची वळख दिवंक तांतू आमी ग्रेस्त जायचे ती ग्रेस्त काय देखून संवसारांत तुका जोडूंक आसा जाय ती ग्रेस्त काय जोड संवसारची ग्रेस्त काय खंयच्याय फायद्याची न्ही हांवें सांगलें न्ही त्या चवथीन म्हणली उतरां तूं वेताय तर वस तूं मरताय तर मोर हांव दुसऱ्याक सोदून वेता आज कळचें ना तुका आनी म्हाका आमकां भावानो पोत्या आनी मान्याच्या दिसा तुका आनी म्हाका कळटलें देखून तूं किर्तन 9:9 10वी वळ 16वी वळ आनी 17वी वळ कितें म्हणटा आयका किर्तन 9:9 10वी वळ 16वी वळ आनी 17वी वळ Psalm 49 verse 10 16 and 17 एक पुढे ऐका कित्याक पळे शाणे मनीस मरता दुबळोय मरता म्हाका सांगता दुबळो मेलो ग्रेसन तरलो पाद्री देवादीन जालो म्हण ती सांगची रीत मात्र हेच्या फोंडाक मातयेक सकडांनी कुसाड्याक दुबळो मेलो कितें जाता ग्रेस्ती मरता तशेंच पिसो आनी मूर्ख पिसोय मरता आनी मूर्खय नास जाता कोणी हांगा उरानात पिसो मनीस मरता मूर्ख मनीस मरता ग्रेस्त मनीस मरता दुबळो मनीस मरता शिकलोय मरता शिकानातलोय मरता तरणाटोय मरता म्हातारेय मरतात बेनाकात कोणी मरना म्हणून चिंती नाकात मरता आपली ग्रेस्त गाय दुसऱ्यांक सांडून वेतात आपली ग्रेस्त गाय ते दुसऱ्यांक सांडून वेतात हे गडी चिंतन पळया कितें म्हजें म्हणलें आसा तें हांवें दुसऱ्यांक सोडून वचोंक आसा सांडून वचोंक आसा आनी आपली नांवां ताणें गांवांक दिल्यान जाल्यार तांचे पोंड तांचे सासणीक घर तुजो पोंडूच तुजें सासणीक घर तुवें बांदुल्लें तुजें रावळें तुजें सासणीक घर न्ही तुजें फ्लॅट तुजें सासणीक घर न्ही तुवें तुजो पोंडूच तुजें सासणीक घर 16वी वळ कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण देखून भावानी भयणी तो ग्रेस्त जालो ती ग्रेस्त जाली म्हणून भिये नाका आदल्या हप्त्यान एक भाव आयलो आनी म्हणालो म्हाका आसा तांकां देवान दिल्लें जायतें आसा पूण तो म्हणटा ताच्या बायलेक आनीक येना संतोष ना खंय पावना दुसऱ्यांची गो आनीक जोडटात तूं आनीक जोड वस काम कर म्हणटा खंय हें आळशी घरा बसून गट्ट काता माजा मारता आनी गोवाक म्हणटा खंय तुवें जोडुल्लें पावना फिक्स्डांत आसलें पावना आनीक वस काम कर पळय आनीक सुरात गी काल म्हणटात आशा गी ओडण्यो गी
असा दिला देवान दिले दैत्य असं कितले जाण तांचो सदांचो ग्रास सोडून सदांचे कुलीचे काम कर सकाळी गेलो यारा संजे राहिलो घरा म्हणजे आवय आमकां तशेंच वोट केलें 8 जणांक गेली ती दनपारां यार व्हरून सांजेर हाडलो 1 शेर तांदूळ आणि त्या दिसा आमकां वाडले दुसऱ्या दिसा परतून गेली याराक आयली घरा सांजेर आनी 1 शेर तांदूळ हाड कितलोसो लोक तशें कश्टकाण जियेतना आमकां आसल्ल्यांक आनीक पावना आनीक जायचे देखून दुबळोय मरतात ग्रेस्त मरतात आपल्या सगळ्यांक दुसऱ्यांक सोडून वेतात मुखार एका कोण एकलो ग्रेस्त जालो देखून कोणी एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण भावा आनी भयणी तूं चिंता करिनाका ताच्या घरचे वैभव ताच्या घरचे वैभव सडले पोर मुसा नळ्यांच्या घरांत असलो आज रावल्यार बांदून व्हडल्या टेरसाच्या घरा रावला म्हूण चिंतून तूं करगा नाका ताच्या घरा आवय व्हडल्या रावल्यार हांवें सांगलां तुमकां नांव दिलां व्हडलें नांव दिलां शांती विल्ला वळागे वद रे शांती इल्ला काल्या जाय व्हडलें रावल्यार तुज्या घरा ल्हानशें घर एक कूड हांव तुमकां सांगता म्हजो भाव आनी वनी आसा तें मुंबय ल्हानशें कूड आनी ताका एक ल्हानशें रांदचें कूड तांदूळ तूं मरी आनी तांदूळ काकूच थंय गेल्ल्याक इतलें बरें जाता धरणी दोन कितें तयार आसात परत आमची मुलकीची दोगांक गेली थंय गेल्ली म्हणटात थंय खाटे पोंदा राव म्हळ्यार आमकां रावंक तितली खुशी पावता तांचे तो मोग मैपास तांचे एक कितें म्हणटात उलोवणें थंयसर रावया म्हूण जालें म्हण जाता व्हडल्यांच्या घरा गेल्यार आयिल्ल्या बसल्या थंय हात बांदून बसचे काल उलयचे कितें उलयचें म्हूण आमकां तोंडान उतरायना साद्या मनशांच्या घरा गेल्यार तांचे सांगता मेळोन कितलोय वेळ उलयल्यार आमकां पुरो जायना पळया न्ही तरी खंयची गिरेस्त काय तुका जाय देखून ताच्या घरचो वैभव सोडलो म्हणून तूं चिंता करिनाका आनी तो मरतना कांयच वरचो ना मरतना तूं आनी हांव आमी कांयच वरिना भाव भयणीनो तुजें म्हणजे आमचें कांयच तुजें सांगता म्हणजे सांगता तें येना आनी ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान तुजो वैभव तुजें नांव तुजी पदवी तुजो अधिकार तुवें जोडुल्लें सगळें तुज्या फाटल्यान कोणांत देवाना देखून ह्या संवसाराक आशय नाका ग्रेस काय आशय नाका वडवी काय आशय नाका नांव जोडूंक आशय नाका भाव भयणीनो आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 16वा वसवर ग्रेस्त मनशाची आनी लाजराची ती काणी न्ही एक ओपार जेजू कितल्या सलिसान आमकां समजूनच्या रितीन सांगता लुकाचो म्हणजे 16वा वसवर आनी ती एक काणी ऐका या ओपार ऐका 19व्या वळीन जावन लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 जावन एक ग्रेस मनीस आसलो तशेंच एकलो दुबळो मनीस लाजार म्हणलो आसलो तांचे विशयी जेजू कितें म्हणटा ऐका एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक नेसून आसलो सोबीत नेसून आसलो पितांबर मोलादीक मुस्तायकी तो नेसून आसलो नेंगी आज कोणी मोलादीक मुस्तायकी नेसल्यार सूट बूट घाल्यार आनी बरे शूज शायनींग शूज घाल्यार अबा तांकां नांव कोणी आयलो सादो आयलो एक पुटवे नेसून आयलो एक ल्हान काच्चें घालून आयलो एक लुंगी घालून आयलो ताका मान ना ताका सन्मान ना थंय बस रे आका ही हांगा बस आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मत मारतालो फेस्तां करून गम्मत मारतालो ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार पूण ताच्या घरा बागलार गेटी लागीं एकलो दुबळो आसलो ताचें नांव लाजार नांव असो रुवा आनी बरलोलो रुवान जाल्लें ताका कोट लागलो ताका रुवा आनी बरलोलो आसलो एकलो भिकारी येवन ताच्या गेटी लागीं भीक मागतालो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेल्या उंड्या कुडके जाल्यार कावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो वय ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडुल्लें तें उरुल्लें तरी कावंक आशेतालो उरुल्लें तरी कावंक आशेतालो एक फावटी म्हाका जाल्ली गजाल तीच हांव दोहा काटार रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार सकाळ दनपारां सुरू जाल्ली रेतीर राती 10 वरार रेतीर जाली आनी 10 वरां उपरांत दनपारां 10 वरां उपरांत कांय आसा आमगे म्हूण टेबलार येवन पळयतना कांय नासलें एक कालें सिल्वर फॉयलाचें एक आसलें तांदूळ कालें गिल्लेले कुटके आहले ते काले ते फ्रायड पोटेटो चिप्स आनी तातूंत ते पोटेटो खाताना पोंदा आडां आसात मागीर सांगलें म्हाका आज हांगा कोणी रांदिना तुका जाय जाल्यार भायर वचून जेवचें मागीर सांगलें म्हाका देखून हांवें कालें मागीर कळलें म्हाका तें हांवें उश्टें जेवलां म्हणून हांव ती गत चयत आयल्यार व्हडल्या मनशांच्या घरा तुमी पातयेनात हें चिंतूंक गेल्यार तुमकां तुमी खंडीत पातयनात हें बेश्टें म्हणून वेळा प्रमाणे 7 वरां तांचें जेवण करून तांचे पाद्री ते गेल्यात 10 वरार येताना त्या मजार कांय ना उदक काडलें त्या पयल्यान कालें आसा म्हण काले पोटेटो चिप्स फ्रायड चिप्स ते खाताना पोंदा आसात आडां उश्टें
देखून भावा बहिणीनो आम्ही चिंता व्हडल्या मनशांनी व्हडल्या जेवण कर मजामान केल्ल्याक सुख आसा शांती आसा समाधान आसा आमी चिंती नाकात आतां वो ग्रेस्त मनीस तशेंच फेस्तां करतालो जेवणां करतालो दुबळो लाजार पडुल्लें खातालो उश्टें खातालो पूण कितें जालें सुणी लागून येवन ताची रुवां लेवतली सुनी ताची रुवां लेवतली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका देवदूत ताका व्हरून वतात भिकाऱ्याक देवदूत व्हरून येतात अब्रामाच्या गोपांत आनी सर्गींच्या जेवणाक ताका व्हरतात संवसारांत ताका जेवंक मेळना देखून तो मातेवाच्या वांजलान म्हळान गे 5वा वर्सार दुसऱ्या वेळेंत दुर्बळी भागी कित्याक संवसारांत कोण दुर्बळी ती भागी सर्गीच्या जेवणांत तुमी भागीदार जातल्यात देखून आमचो दिसपडतो ग्रास देवान आमकां दिला व्हडलें खाण जेवण दिवना जाल्यार दिसपडतो ग्रास आमकां दिला देवदूत तुका व्हरतले सर्गीच्या जेवणांत तुका बसयतले समजून घ्या आतां मुखार ऐका ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो काय पुरलो जावं पुरो व्हडल्या पेट्यान पुरलो मायकल जॅक्सनाक पुरल्या बरी 25 लाखाची पेट खंय ताका 25 लाखांची पेट करून पुरला खंय ताका हय ग्रेस्त मनशाक बोश व्हडल्या मोलादीक पेट्यान पुरलो आनी पाताळे वळवळ्या मध्ये असताना पूण पुरलो पूण ताजो आत्मा वळवळ्या मध्ये असताना ताणे आपले दोळे वयर केले उबारले आनी पळयलें आनी पयस अब्राहमाच्या गोपांत आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या दुबळ्या लाजाराक पळयता ग्रेस्त मनीस सुख भोगता सर्गीच्या जेवणांत सर्गीच्या राजांत दुबळो लाजार सुख भोगता वो संवसारांत ग्रेस्त जोडलो ग्रेस्त मनीस वळवळटा आनी तेदा तो पळयता आनी कितें म्हणटा आनी ताणे बोबमान म्हळें अब्राहमा कश्टतना मात्र ताका अब्राहमा हांगा सूख भोगतना ताका अब्रामीना देवीना कोणी ना त्या देखून सबारपटी हांवें म्हणलें आसा न्ही संकट बंदाग वेंकटरामाना म्हणून नाजाल्यार कोणाकी देवाचो उडास येना देवाची वळख ना देवाची गरज ना म्हजो जीव आपायांत आसा म्हजो जीव वेचार आसा प्राण तुटचार आसा त्या दाळ मात देवा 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 सकट बरें जाता कोणी देवा वळखना ग्रेस्त मनीस तशें तो करता अब्रामा बोब मारता आनी अब्राम कितें म्हणटा म्हजी बिरमोचींत हांगा ह्या उज्याच्या आगट्यान लासता जळटा वळवळटा लाजरसान आपल्या बोटाच्या तिमेट येवन दी लाजरस आनी ताका उश्टें तरी दिला न्ही संवसारांत आसतना पडिल्लें तरी खावं सोडला न्ही पेटांक सोडच्या बदला ताका खावं सोडूं न्हय आतां त्या लाजराक धाड कित्याक आपल्या बोटाच्या तिमेटीन एक उदकान बुडोवन तिमेट बोटाचे तिमेट उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करी एक ते उदक म्हज्या जिबेक सोडूंक धाड आतां धाड पूण अब्राम कितें म्हणटा ग्रेस्त मनशाक आतां ऐका देखून ग्रेस्त काय आशेतात तर वडवी काय आशेतात तर ह्या संवसारांत पदवी आशेतात तर आतां अब्राम कितें म्हणटा ऐका भावा भयणीनो पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुज्या जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगलें तुवें कांय उणें नासलें तुका तितलेंच लाजरस ताणें कश्ट सोंसल्यात दोगदोनी सोंसल्या भूक सोंसल्या ताण सोंसल्या असो उगडास कर देखून भावा भयणी संवसारांत ग्रेस्त काय नाका वडवी काय नाका आमकां ह्या संवसाराक आमी आशेवचें नाका संवसाराची वडवी काय ग्रेस्त काय कांयच नाका जायते हांव तुमकां दाखले दिवंक शकता संवसारांत कोण दुडू भांगर आसात तांकां शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मायपास ना बोळ ना भलायकी ना तांकां एकवट ना देखून आमी चड आनी चड एकवट खंयसर पळयता कोण मागण्यांत आसात कोण देवाक पाती येतात कोण देवाक सत म्हणटात कोण देवाक वळखतात तांचे थंय दाळाय मोवाळाय कालतेपण बळेपण सादेपण आमी पळयता देखून आमी चड आनी चड ल्हान भुरग्यां बरी सादे बोळे जाल्या शिवाय सर्गींच्या राजाक आमी रिगोवंक शकचे ना देखून सो आयच्या दिसा ह्या संवसाराक आशेवचें नाका देखून सौतेर म्हणलें उतरां परत उडास करा वय तूं येता जाल्यार वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणाली पूण तो तिसऱ्याक येताना तिसरी कितें म्हणटा येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पळयता आनी उपरांत म्हजी वाट धरता म्हणाली कोण ती तिसरी कोण आनी कोणी न्ही तुका मोगाची म्हजो भाव म्हजी भयण म्हजो डॅडी म्हजो पप्पा म्हजी मम्मी म्हजी मम्मा आहा बारी आमी आरयता तांकां मात तांची मात वळख दुसरी कोणी न्ही आमकां आमच्या कुटुंबाच्यांक कितले पयशे खर्च येता शेजारी एकलो कश्टांत आसा ताज्या गरजांत आमकां पावोंक नाका देखून तुजी मोगाची म्हळ्यार कितलो तेंप
हांवें केदाळे म्हणचे आवय कडेन संबंध 9 म्हयने आवय बापाय कडेन संबंध 9 वर्सां भावा भयणी कडेन आनी एक 9 वर्सां 18 जाताना आवय ना बापय ना बावी नात बहिणी नात चेडू चेड्याच्या मोगार चेडो चेडवाच्या मोगार ती मोगार पडून मागीर आवयकी सांगतात बापायकी सांगतात धर्मी सांगतात देवाकी सांगतात. कालच म्हणजे अशी एक आयली केस तसली 18 जाली 9 म्हयने आवय सांगता गर्भांत 9 वर्सां आवय बापाय सांगता कुटुंबांत आनी 9 वर्सां म्हजे क्लासमेट म्हणजे इश्टिश्टीण म्हणून इस्कालांत कॉलेजींत ताजे उपरांत चेडो चेडवा आनी चेडू चेड्याक मागीर धर्मी ना तांकां कांय ना कुटामी ना आवय ना बापय ना कोणी ना कितले दाखले जाय तुमकां देखून तो संबंध शाश्वत न्ही आमचो कुटुंबाचो संबंध तात्कालिक जेजूत म्हणटा न्ही की सबारपणी आमी चिंता वो कितें कुटुंबांत देसवट येता ना ताजे वरवीं आमचो संबंध देवा कडेन सारको आसा देवाच्या नांवान कोण सांगता आसा तांचे कडेन आमचो संबंध सारको आसूंक जाता. देखून आमी पयले आमचो संबंध कोणा कडेन सारको करून घेवंक जाय पयलें पळोवया. जेजून म्हणलीं उतरां मार्कस एवंजेल 31व्या वळीन तावन मार्क चॅप्टर 3 वर्स 31 एंड द फॉलोइंग जेजून कितें म्हळें ऐका. मार्क 3:31 एंड द फॉलोइंग जेजूची आवय मोरी आनी ताजे भाव सैरे दैरे ताका मेळोवंक आयले पूण जेजू कितें म्हणटा तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावले पूण भायरच रावन जेजूक विचारूंक लागली. तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें लोकांचो ओड एक जमो ताचे भोंवतणी बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्या तुजे खातीर भायर राखून आसात तुका विचारतात पूण जेजून तांकां जाप दिली आनी म्हळें म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण सांगा. जेजून आपल्या आवयक दिवसो मान दिलो आपल्या भावांक दिवसो मान दिलो पूण देवाक दिवसो जागो आवयक आनी बापायक भावांक दिवनात आनी भाव भयणी म्हणजे आवय कोण म्हणजे भाव कोण आनी भोंवतणी बसोवन आसल्ल्यांक पळोवन तो कितें म्हणटा ऐका. आनी भोंवतणी बसोवन आसल्ल्यांक पळोवन दिस्त गुंडावन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव सर्गीच्या राजांत येत तुजे भाव येत तुजे भयणी तांचे सांगता तुवें जिवंक आसा तुजे आवय तुजो बापाय तुजे भाव तुजी बहीण तुजो घोव तुजी बायल तुजे सांगता सरकार आसतले म्हणजे दिनाका. देखून चड चंगाय म्हणटा चड अटॅचमेंट बापायक आवयक भावाक या भयणीक आनी सबारपटी सांगलें आसा ल्हान आसतना कितें मोग बाबा असो बाबा बाये बंगारा पुतला मुन्ना किट्टू चिंटू चिक्कू आहा लल्ली आहा कितें नांवां कितें आरोन धरतात कितलें पटून धरतात तोंडान लेखान तोंडान घालतात तोंडान लेखान तोंडाक खातात कितें बाबाव वट जावन दित बाबा असले एकलो जाता अल्तेशियन आनी एकलो जाता डॅल्मेशियन आनी तिसरो हांकां दोगांक लढाय करचे पळयता धांवता आनी सेमिनारीन भरती जाता सलेशियन. बाबाव आदल्या म्हयन्यान तेका इंजिनियरींग स्टुडंटान म्हाका एक हें धाडलां SMS धाडलां व्हडल्या भावान कातोलिकान धाकट्या भावाक मांडो पुटून जिशी मारलां खंय हांगाच आमच्या गांवांत. ल्हान आसतना बाबा व्हड जातना भाव ल्हान आसतना बहीण म्हजी बहीण व्हड जातना कायन पळय आबेला जिशी मारल्या बरी कायन. कितल्या जाणां बहिणीक कोर्टा व्हरूना कितल्या जाणां बहिणीक स्टेशनाक व्हरूना कितल्या जाणां बहिणींनी फॉर्जरी करना हास भितर घालूंक ना कितल्या जाणां भावांनी भावाक मेळना अशें पुरा ताज्या दुडवान मोलाक घेवंक ना. कोण वळखता ते ल्हान आसतना मात्र कातान जेवतना मागीर पुरा संबंध गेलो. देखून चड आमकां न्ही आमचो मोग आमचे कितें म्हणटात आमचो एकवट कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण तीच म्हजी आवय तोच म्हजो बापूय. देखून भाव भयणी न्हू देखून आमचो संबंध चिंते बरो मोग कोण कोण निमाणे आज गत ना. आयल्या म्हयन्यांत आमच्या सैऱ्यां पैकी एक मरण जालें तो वळून आसतना पुताक सांगले या पुतानो या पळया बापाय पळोवंक न्ही आतां तो मरोंक ना न्ही आतां येवची गरज आहे. मागीर मेल्ल्या उपरांत आयले आनी एक कडेन जाल्ले घडीत आवय एकदम सिरियस आसा पुताक सांगले आवय सिरियस आसा ना म्हाका येवंक जायना बऱ्या डाक्टराशी वरात पयशे धाडले डाक्टराशी येल्यार ती मेली अंतरल्या उपरांत ताका मरनाका पयलें ना मरनाक येवंक जायना परतून पयशे धाडटा बरें कर मोन करा आनी व्हिडिओ काडा
हांव आनी पटी रजेर आयल्या वेळार व्हिडिओ पळयता म्हणालो खंय पोत जागे तुमकां दाखले आमच्याच गांवांत कारकोळ्यांनी मिलार जाल्ली गजाल कोत्ता की एकाच नांवाची दोगां सरिल्लीं तांकां ते मोर्चरीन दवरले कारकोळच्या मिलार पुरला मिलारच्या कारकोळ पुरवल्ली गजाल कोत्ता की तुमकां आदल्या वर्सा खंय गेलो संबंध देखून देवाचे उतर सत भावां भयणीनो देखून चड त्याच बरी तुका सगळ्यांचो मोग आसा सगळ्यां सांगात तूं बऱ्यान आसाय बऱ्या मनान आसाय तुजी शेजारची तुका पावतात तुज्या भुरग्यांवानी चड ती तुजी मोग करतात तुझ्या सैन्या चड तुज्या शेजारची या कुटुंबाची न्ही आसली पिरगजीची या विन्सेंट दे पॉल सोसायटीची या आनी खंयच्या मागण्याच्या पंगडांत आसली तुका पळोवंक येतात तुका धैर्य दिवंक येतात बुजोवन दिवंक येतात देखून देवाची खुशी करता तस्सो बागे देखून तिसऱ्यान म्हणलें उतर येता येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पायता आनी उपरांत म्हजी वाट धरता आमचो संबंध तुटलो तुका पोंडान घालून जाल्या उपरांत कोणी तुका वळखना तिसऱ्या दिसाचे 7व्या दिसाचे म्हयन्याची मीस एकाच दिसा दवरतात आमच्या कोड्याळ्यांत एक जाल्लें मोर्न ताका मोर्नाच्या दिसात 7व्या दिसाचे मीस सोमारा दवरला दुसऱ्या दिसा मोरण 3 दिसात 7व्या दिसाची मीस दवरणे जाला थोड्यांक वर्साची मीस म्हयन्यांतच जाता म्हळ्यार उगडास कितलो विसरलो तितलो बरो म्हणून सगळे वर्सभर कोणे उडास दवरचो फेस्तां करूंक ना ते ताचे काजार करूंक ना न्ही मेल्ल्या मनशाचो उडास दवरले पुराय करूंक जाता फेस्त करूंक जाता देखून म्हयन्या भितर तूं वर्साची मीस केल्यार आबा फेस्तांय करियेत काजारांय जावेत पुराय करियेत तितलोच आमचो संबंध देखून येता येता तुका खंयसर पावंक आसा थंयसर पायता उपरांत म्हजी वाट धरता उडास दवरा तिसऱ्यान म्हणलें उतरां दुसरी कितें म्हणटा ना तुज्या सांगता रावता पूण कितलो तेंपो सांगूंक जायना म्हणाली कोण तुज्यानी म्हजी कूड सोबयल्ली वाडयल्ली वागयल्ली मोलादीक वस्त्रांनी नेसयल्ली बरी बरी पक्वानां रुची खाणां खावन पिवोन व्हड केल्ली सरबयल्ली मोठी केल्ली लांब केल्ली सोबीत केल्ली कूड कितले दीस उरता सवाय जाण आमी कुडीच्या मोगार पडटा कितले दीस उरता तुजी म्हजी कूड एक पिढा आयल्या पुरो जाली गेली तुजी कूड एक एक्सिडेंट जाल्यार पुरो आसल्यार पुरा वांगड्यान जाता मागीर तुजी सोबाय गेली थंय काटारांत देखून भाव भयणीनो आमी कोणाचो चड आनी चड मोग करीत कुडीच्या खाना विशयान जेवणा विशयान जेजूच म्हणटा न्ही मातेव वांजेल 16 वस्वर मॅथ्यू 6:25 कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा लेखा व्हरता हुस्को आमकां लेखा व्हरता हुस्को न्ही अबा आज जेवंक ना आज खावंक ना कितले जाणां कितले दीस उपाशी आसात ते आमकां कांय पडोवन वचूंक ना देखून कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणलो लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा जेजू ऐका मॅथ्यू 6:25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरता हुस्को नाका कुडीचो लेखा व्हरता हुस्को नाका कितलें आमी सादेपण पाळटा तितलें बरें सादें जेवण तुका भलायकी सादें जीवन सदांचें काम तुझ्या जिवाक बरें तुझ्या भलायकेक बरें तुझ्या कुडीक बरें देखून चड खाणाक जेवणाक न्हेसनाक आनी फॅशनाक आमी आशेवचे न्ही भाव भयणीनो देखून निमाणे दुसरी कितें म्हणटा कितलो तेंप रावता म्हणल्यार हांव सांगूंक शकना तुजी कुडीन पळय जाता माती धूळ माती ती उराना तुजी कूड मातयेत जावन आयल्या ती मातयेक वेतली जेनेसिस चॅप्टर 3:19 उत्पत्ती ग्रंथ 3 वस्वर आनी 19 वळ उत्पत्ती ग्रंथ 3 वस्वर आनी 19 वळ ऐका Genesis chapter 3:19 धरणींतलो तुका काडलो धरणींतलो तुजी आनी म्हजी कूड धरणींत हांव मातयेत हांव ती उपजाल्या देखून धरणीक तूं फाटी वचत धरणीक तुका आनी म्हाका आमकां फाटी वचोंक आसा कपालाचो घाम व्हरून कपालाचो घाम करून तुजें पोट भरतलोय मुखार वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं फाटी वेतलोय तुजी म्हजी कूड धूळ माती ती खंय पुरल्यारी जाता बेनाका मातयेन सरवाल्या जाली मातयेन सरवाल्या जाली आतां परचे पर आवरां आयलें ते तुफान आयलें कितले जाण ते दर्यान पडोवन मेले तांकां माती मेळोना तांकां पुऱ्या माशल्यांनी केलें ती माशली आमी खाता ती माशली मातयेक घेता वन्नी पण तुजी कूड शाश्वत न्ही भावानो आनी भयणीन आमची कूड शाश्वत न्ही ती येता मातयेक वसाचे मातयेक देखून चड तुका हुस्को नाका कुडीचो हुस्को देखून तो निमाणे तो येता सोदून पयली कितें म्हणटा
तूं म्हाका सांडलाय, तुवें म्हाका सांडलें, हांवें तुका सांडूंक ना, खंयसर तूं थंयसर हांव आज मात न्ही सदांकाल तुजे समें आसतलो आसतलें म्हणाली. कोण ती पयली? तुजो जीव, तुजो प्राण. देखून तो लुका 9:25 वळ सांगता, तुजो जीव सांबाळ, तुजो प्राण सांबाळ, तो मात्र शाश्वत, तो मात्र ससनाच्या ससनाक उरता बाळटा. देखून तुजो जीव तूं उरय, जीव तुजो सांबाळ. लूक 9:25 देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संसार जिंकलो मनशांतल्या. हातून तर ताका कितें फायदो. देखून आज भावानो आनी भयणीनो, म्हजो जीव हांवें होगडायला, म्हजो आत्मा हांवें होगडायला, म्हज्या देवाक हांवें होगडायला, म्हजो भावार्थ हांवें होगडायला, म्हजो मोग हांवें होगडायला, म्हजो भरवोसो हांवें होगडायला, तर कितें फायदो. सकट आसा पूण म्हाका देव ना, मोग ना, देवान दिलें जिवीत ना, भरवोसो ना, पातयेनी ना, भावार्थ ना, तर कितें फायदो. देखून आमच्या आत्म्याची घटाय, आत्म्याचे जिवीत आमी जोडूंक आज संवसाराक आशेवचे नाका, संवसाराची आस्त बदीक दूड भांगर आमी आशेवचे नाका, संवसाराची पदवी आमकां नाका भाव भयणीनो. देखून तो निमाणे आमकां देवाचें उतर सांगता, सोदा तुमी पयलें सर्गींचें राज. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33, माथेव एवांजेल 16:33 वळ. सोदा ह्या संवसारांत आसतना सोदा तुमी पयलें सर्गींचें राज, सर वस्तू देव तुमकां दितलो. ऐका, देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज, सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी देवाची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तू देव तुमकां दितलो. देखून आज तावन आमी प्रत्येक जावन ह्या आद्वेंताच्या काळात देवाची खुशी कितें म्हणलें सोदया, देवाचें राज आमी सोदया, देवान कितें जेजू मुखार बसलां तें जिवीत आमी सोदया, मोग आमी सोदया, आनी संवसारी जानवाय न्ही दैवीक जानवाय, ससनाचे जानवाय आमी सोदया, देवाचे देणे जावन आसची ती कृपा आमी सोदया. देवान आमकां बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमी सोदून त्या पवित्र आत्म्याच्या सत्यांत कृपेंत देण्यानी आमी बरोवन जियोंक देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन.
ताक मुखार सर सोसपाच्या जिवी